नमस्कार तुमकां सगळ्यांक आमच्या गोवन फॅमिलीन कोही आहात तुम्ही सगळीं बरीं आसली म्हणून सोजमता. आमी हिंगा देवाची कृपेन एकदम बरीं आहा. आयज आमी गेल्ल्या फनफेराक. फनफेर कितें ताचें एक धाकटुलेशें इनफॉर्मेशन हांव तुमकां दिता. सो फनफेर म्हणल्यार थंयसर जायत्यो रायड्स आसता अवेलेबल भुरग्यांक त्योच व्हडल्यांकूय बीन. आनी एक दोन जेवणाची स्टॉलां आसतात आनी थोडे टॉयजांचे बीन शॉप्स आसतात ज्या जाग्याचेर तुमच्यांनी थोड्यो भोव गेम्स शेवन ते टॉयज जिखूंक जातात. ओके, सो नॉर्मली गोंयान जी हे आमचे बीग जायंट व्हील आसता गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक जावं बॉम्बेन थिंगासोर मेला कहो लागता पळय ते भाशेन आसता फनफेर. फनफेर एक म्हयनो पासून अवेलेबल आसता. ओके, ते व्हडल्या पार्क्सांनी नॉर्मली व्हडली जेन्ना पार्क्स आसतात त्या पार्क्सांचेर ते फनफेर कहें घालतात. सर्कसूय बीन लागतात आनी चडशे हे समर टायमाचेरूच जातात जेन्ना भुरग्यांक हॉलिडेज आसता आनी भायल्यान वेदर बरो आसता की लोक भायल्यान येवन या फनफेरान पार्टिसिपेट करतात. ओके, सो हिंगासर आमी घेता आमच्यो टिकेट्स. सो हिंगासर टिकेट्स घेवं घेवपाच्यो. जरी तर तुमी टिकेट्स घेता ती विचारतात तुमी जरी तर रायड करतली जाल्यार तुमकां येल्लो कलराची ऑरेंज कलराची टिकेट मेळता आनी जरी तर तुमी रायड करिना जाल्यार तुमकां रेड बँड पडटा. सो हिंगासर स्टियानाकूच लागून आमी स्पेशली आयल्ली म्हणटच आमी रायड्स घेवंक ना, फकत स्टियानान रायड घेतल्या ताका लागून आमी रेड बँड घेतला आनी स्टियानाक ऑरेंज बँड पडला. सो जरी तर तुमी रायड्स घेतात जाल्यार तुमकां 15 pounds पर हेड पडटा आनी जरी तर तुमी रायड घेनात जाल्यार 5 pounds. ओके, सो टोटल आमकां जालो 25 pounds. सो आतां तुमकां दाखयता हिंगासल्यो धाकटुल्यो हो रायड्स ज्यो अवेलेबल आसता धाकट्या भुरग्यांक तेच भाशेन रायड्स ज्यो अवेलेबल आसता व्हडल्या भुरग्यांक आनी व्हडल्या लोकांक. ओके, सो सोर्या भितर आतां आमी आमच्या फनफेरांत. सो चडशे हिंगासर ज्यो रायड्स अवेलेबल आसता न्ही त्यो गोल गोल घुंवतात. ओके, चडश्यो सर्क्युलर मोशनानूच आसतात त्यो रायड्स ज्यो अवेलेबल हिंगासर आसतात. ह्यो रायड्स न्ही व्हडल्यांक आसतात, खूब फास्ट आसतात आनी वयर वेतात आनी सकल देंवतात. बट देन थोड्यो बो रायड्स आसतात त्यो इल्ल्यो स्लो आसतात आनी धाकट्या भुरग्यांकूय अवेलेबल आसतात. ओके, आनी चडशे न्ही फन त्या ह्या रायडांचो घेवपाचो इवनिंग टायमार, कित्याक इवनिंग टायमार न्ही आमच्यो लायट्स बा पळोवपाक बऱ्यो दिसता. दिसाच्यो आसतात पूण तितल्यो विजिबल आसना, ताका लागून आमी सांजेच्याच टायमार गेल्ली आनी लायट्स पळोवंक येता तुमच्यांनी काय बऱ्यो दिसतात पळय त्यो. स्टियाना खूब एक्सायटेड आसले. स्टियानान आपल्याच्यो सगळ्यो रायड्स ज्यो ज्यो ताका जाय त्यो चूज केल्यो. म्हाका दिसता सगळ्योच ताणें रायड्स घेतल्या हिंच्यो सोडिनासतना. ह्या तुमकां दाखयता स्टियानान हिंच्या हिंच्या रायड्सांनी पार्टिसिपेट केलां पळय तें. सो हिंगासर स्टियानांक हिंगासर नॉर्मली न्ही लोक येता जी कोणाची आसतात रायड्स तीं येतात दारां उक्ती करतात भुरग्यांक बसयतात आनी तांचे बेल्ट्सूय बीन घालतात. बट देन जेन्ना आमी स्टियानांक रायड दिवपाक गेलीं तेन्ना ती बायल मातशी ही बिजी आसली दुसऱ्या भुरग्याक घेवन आनी स्टियाना चड एक्सायटेड आसलें. सो हांव ताज्या बरी गेली एज मामा आनी हांवें ताजो बेल्ट बा घातलो आनी ताका सेट केलें. सो ते बायलेन पयलें ब्रेक करून सारकें घातलां वो ना पळय तें आनी तिणें सोडून दिलें की ओके ही फोन घेतलेली म्हणून. बट देन वय ती मातशी ही चॅक करतात एज पर तेंची ड्युटी. हिंगासर स्टियाना जाल्यार आमचे रेडी रायड्स घेवपाक. ही जावन आसली ताजी फस्ट रायड. हॉलिडेज पडल्यो म्हणून चडशीं भुरगीं न्ही घरा कोणेच आसतात, भायर सरून तांकां मेळना आनी चडश्यो एक्टिविटीजूय हिंगासर अवेलेबल आसना. म्हणटच हे जेन्ना फनफेर्स येता वो थोड्यो बो गॅट टुगेदर्स वो एक्टिविटीज आसता म्हाका लायक जाता स्टियानांक थंयसर व्हरपाक आनी ताका पार्टिसिपेट करपाक. कित्याक तें खूब हॅप्पी जाता आनी एक्सायटमेंट लेवल ताजो एकदम हाय आसता. कित्याक घरान बसून बसून म्हणून वाज येता सगळो अगर टी व्ही पळोवप आयपॅडाचेर आसपूय म्हणून वेरी बोरींग जाता. म्हणटच मातशी हें भायर सरली वो भोवली केली म्हणटच स्टियाना खूब हॅप्पी जाता आनी ताजे हॅपिनसान आमी बीन खूब हॅप्पी जाता. सो हिंगासर तुमी पळयतात ते धाकटुले हे हॅलिकॉप्टर्स कहे वयर वेतात आनी मागीर ते परतून सकल देंवतात. त
त्याच बरोबर हिंगासर मॉन्स्टर काजूय म्हणून हल्ल्यो ह्यो जीप क्यो असतात ओपन आणि त्यो बऱ्यो राऊंड घुंवतात आणि मागीर थिंगासर न्ही मातशी हे वयर चोट्टी आणि देंवती कही मातशी ही थंयसर आसतात. सो जेन्ना तुम्ही बसतात न्ही तेन्ना मागीर वयर सकल कही गाडयेची मुवमेंट आसता. हिंगासर डाडा गेलो आनी ताणें आपल्याची ड्युटी केली. ताणें सांगलें तूं टेंशन घेनाकाय आपूण घालता ताका सारकें. बट देन स्टिवनान ऑलरेडी तेन्ना पासून ताका बेल्ट बा घालून रेडी केलें. आनी सगल्यो ज्यो जीप्स आहल्यो वो हॅलिकॉप्टर्स आहले वो दुसरे ट्रेन्स आहल्यो ज्यो वस्तूंनी स्टियानान पार्टिसिपेट केले वो स्टियानान बसून बसले आनी थंय रायड्स इन्जॉय केल्यो त्यो सगल्यो ताणें आपल्याक जाय जाय पळय तहल्यो चूज केल्यो. स्टियानांक एल्सा खूब लायक जाता आनी फ्रोझन ताजे फेवरेट. सो ताणें चडश्यो डिजनीच्योच वस्तू चूज केल्यो आपल्याक बसपाक आनी बरें दिसतालें की म्हणटालें मामा आपल्याक ह्या हातून बसूंक जाय आपल्याक ते हातून बसूंक जाय जाल्यार ताजें एक्सायटमेंट लेवल न्ही खूब हाय आहलें. आनी तुमच्यांनी पळोवं येता हिंगासर बऱ्यो त्यो सर्क्युलर मोशनान भोंवतात आनी डिफरंट डिफरंट पॅटर्न्सूय तांचेर आसतात. आनी ह्या रायडाक म्हणटात मॉन्स्टर ट्रक. व्हडल्यो रायड्स आसनात, धाकट्यो धाकटुल्यो ह्यो रायड्स आसतात कित्याक धाकटी भुरगीं आसतात न्ही. बट देन ती खूब हॅप्पी जातात. पळयात उडक्यो मारता. ही रायड जावन हल्ली व्हडल्या भुरग्यांक आनी हायट आसता 1.2 meters आसूंक जाय हायट तुमची व्हडल्यो रायड्स इन्जॉय करपाक. आनी जी कोण 1.2 meters वयर आहात हायटीन तांकांच व्हडल्यो रायड यूज करपाक मेळतात. आनी जी कोण अंडर दॅट हायट आसतात तांकां मागीर धाकट्यो रायड्स आसतात. तेच भाशेन हिंगासर थोड्यो गेम्स आहल्यो. सो हिंगासर तुम्ही रिंग आवडूंक जाय. आमी जाणा फेरयेक बिरयेक आमी वेता तेन्ना थंयसर आसता ती रिंग्स बा. ती रिंग्स उडयली म्हणटच तुमकां मागीर प्रायज मेळटा. तेच भाशेन हिंगासर टिनाची गेम आहली आनी तुमी तुमकां ते चार बॉल दितात आनी ते चार बॉलांनी तुमी ती 5-6 टिनां उडोवपाक जाय. सो ट्राय केले बट देन ना जावंक ना. आनी जायतो लोक ट्राय करता. कोणाक मेळता ताका मेळता. थोडी आसतात ती शुअर शॉट तांकां सोयीचेर आसतात. कांय न्हू करून ती उडयतात आनी टॉयज घेतात. बट देन वय इल्लो डिफिकल्ट हाल्ली ती कित्याक ती टिन्स खूब दाट हाल्लीन आनी पडोन आहली इजिली आनी बॉल्सूय ते सॉफ्ट आहले. सो ना जावंक ना.
सो तेच भाशेन ही धाकटी धाकटी ही वस्तू आसतात हिंगासर हिंगासर हुक डाक खाल्ले आनी स्टियानान हुक डाक केले आनी आईन ताका इल्लें हें हेल्प केलें आनी ताका सांगले की तुका जाय ते तूं चूज कर म्हणून आनी ताणें सगळे व्हडले धाकटे टॉयज सोडून स्लायम चूज केले आनी स्लायम आपल्याची घेवन ते एक्सायटेड जाले हांवें आनी ताका कांय म्हणूंक ना हांवें म्हणलें चल गे तुका कितें जाय ते कित्याक इट्स युअर डे म्हणून सो ताणें आपल्याची तिणें बरे ताका दाखयले पळय वो ऑप्शन आहा म्हणून आनी ताणें घेतलो थॉर आनी त्या थॉराच्या भितर हाल्लो स्पायडरमॅन सो तें खूब हॅप्पी जालें आनी ताणें तो घेतलो वो आपल्याक जाय म्हणून आनी स्टियाना हॉलें की ताका जाय पळय तेंच ताका जाय ताका मागीर दुसरें कितें दाखयत जाल्यार ताका लायक जायना ना आपल्याक तेंच जाय म्हणटकच ताणें आपल्याक कितें जाय तें घेतलें आनी तें चलूंक लागलें आनी आनी फाटी फुडें पळोवंक ना आनी दुसरें ऑप्शनूय ताणें चॅक करूंक ना सो फुडें मागीर आमी पयलें एक हॉन्टेड हावस स्टियानाक आमी तातूंत धाडूंक ना कित्याक तें धाकटें आहा आनी आमी रायड्स घेतिल्ली म्हणून डिसायड करूंक ना आसलें सो आमकांय भितर कोणाक वचून तुमकां भितर कितें दिसता पळय तें दाखोवंक येवंक ना बट देन डेफिनेटली हॉन्टेड हावस म्हणटकच मातशें स्कॅरीज कशें आसतलें पूण आमी थंयसर बसूंक ना बट देन भायल्यान कशें दिसता तें तुमकां दाखयता बाउन्सींग कॅसल कही नॉर्मली बाउन्सींग कॅसल म्हणचें ना स्लायडींग कॅसल म्हणू येता म्हज्यान सो आजूनही त्या एव्हेंजर्सच्या हेजेरूच हल्ली पोवपाक की स्टियाना जिकले आनी ताणें टॉयज सोडून तें घेतलें म्हणून बट देन ओके आनी खूब व्हडली स्लायड आसली लास्ट टायम जेन्ना तें गेल्लें तेन्ना तें वयरूच उरलें आनी सकयल देंवपाक भिवपाक लागलें कित्याक ती खूब उंच आसली रायड बट देन लाखिल्ली हे फाटी जेन्ना तें गेलें तेन्ना ताणें ट्राय केली आनी म्हाका खूब हॅप्पी म्हाका खूब हॅपिनस भोगली कित्याक खुशाल जालो मन कित्याक ताणें ट्राय केली एटलिस्ट ताणें एटेम्प्ट केलें आनी लायक जालें ताका फस्ट एक दोन फाटी स्लायड जाता आसतना मातशें हें भियेलें तें बट देन मागीर सारकें फूल स्विंग एक्सायटेड आनी ताणें जायते फाटी ते वयर सावन सगळां स्लायड केली बरो टायम आमी चूज केलो की इवनींग टायमार आमी गेलीं त्या टायमार चड लोक न्हाल्लो चड भुरगीं बीन न्हाल्लीं कित्याक आफ्टरनून बा वसत न्ही खूब क्रावडेड आसतात आनी खूब भुरगीं बा आसतात थंयसर सो लाकिली स्टियानाक सगळ्यो रायड्स आनी सगळे फनफेरांच्यो वस्तू हाल्ल्यो पळय त्यो इन्जॉय करपाक टायम मेळ्ळो आनी हें क्रावडेड कशें ताका जावंक ना सो ताणें खूब इन्जॉय केलें एक दोन रायडांचेर मातसो हो क्रावड आसलो बट देन मोस्टली ह्यो एम्प्टीच आसल्यो सो ताज्या उपरांत स्टियाना गेले बंजी जंपींग हांव नको बंजी जंपींगूच म्हणटा मिस्टर ताका आनी आपल्याक हें करूंक जाय म्हणपाक लागलें हांव शुअर नाहली तितली की आनी वेचें ओन आसा तें बट देन तें एक्सायटेड आसलें सो हांवें म्हणलें ओके लॅट हर ट्राय आनी तें गेलें आनी खूब इन्जॉय केलें ताणें आनी दाडा टू रेस्क्यू गेलो थंयसर आनी तोय ताज्या कुशीक रावलो भियेना जावपाक आनी जी कोण आसली बायल ती बीन खूब बरी आसली बायल न्ही चेडूच तें खूब बरें आसलें ताणें म्हणलें की तुमकां कोणाक रावंक जाय जाल्यार तुमच्यांनी रावूं येता थंय कांय प्रोब्लम ना ताका सपोर्ट करपाक सांगा ताका तुमी रावंक सोदता जाल्यार राव सो हांव मातसो हो गत रावली थंयसर आनी
स्टीवनान सांगलें ताका सकयल व्हड आनी वयर सोड म्हणून जे म्हज्या लागीं जावंक ना. सो हांवें म्हणलें स्टीवन तूंच कर. सो मागीर स्टीवन आयलो आनी स्टीवनान आपणें ताका सकयल व्हडलें आनी वयर सोडलें आनी मागीर तें मातशें हायट घेवंक लागलें आनी खूब एक्सायटेड जालें आनी हें ताजें फस्ट टायम. सो ताका सदांच जायलें आमच्या हाटीचेर तें खूब हुणक्यो मारता आनी हाटी मोडून घालता. बट देन लाकिली हिंगासर ताणें आपल्याक जाय तितले जंप केले आनी लास्टाक ते थकले आनी ताणें म्हणलें दॅट्स इट डाडा आतां हांव सकयल देंवता. सो तातूंत ही एक व्हडली रायड आसली, खूब स्कॅरी आसली. ह्याटेंतली त्या हाटेन सारकी शोटून मारलेल्या भाशेन मनशां कांयच देखून भियेतालें पळोवन ती रायड. बट देन भुरगीं खूब हिंगाची ब्रेव आसतात आनी ती खूब बसलीं आनी तांच्यांनी ती रायड्स इन्जॉय केल्यो. मागीर आमी गेलीं ताच्या उपरांत ट्रेनीन आनी स्टीवनान सांगलें ताका बॅल वाजय म्हणून आनी आख्खी रायड ते फकत बॅल वाजयताले. टांग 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 करून लगत ताणें ती बॅल वाजयली आनी सगळें चॅकूय बीन केलें गाडयेचें. ताका सोयी हांव मातशी पळोवपाक भायर भितर टॉयजांची ताची की हीक कोत्तात कोहें बिल्ड जाता तें तसलें सगळें मागीर चॅक करता. थंयसर बसून ताणें ते रायड्सूय बीन सगळ्यो चॅक केल्यो. तर तुमच्यांनी पळय येता चड रश नाहल्लो, गड्डी नाहल्ली, आमकां क्युआनी रावंक पडनाहल्लें. झुपझूप करून आमकां सगळ्यो रायड इजिली मेवल्यो. जरी तर दिसाच्या टायमार वेता सकाळीच्या उदेंपाच्या टायमार भुरगीं चड आसता आनी आमकां न्ही लायनीन रावचें पडटा आनी ताका मातसो हो टायम वेता. सो हिंगासर लाकिली लायन्स नाहल्ल्यो आनी आमकां झुपझूप करून भितर सरून मेवल्यो. हिंगासर मागीर एक हावज ऑफ इल्युशन आसलें. आमी भितर वसूंक ना तातूंत. बट देन असल्यो जायत्यो वस्तू आसतात गोस्ट ट्रेन्स वा ह्यो सगळ्यो न्ही तुमच्यांनी आयदर टोकन्स घेवपाक जाता पयशे पे करून वो व्हडल्यांचे ब्रिस्ट फ्रेंड्स घेवन जाता यूज करपाक जाता. आमी तातूंतली घेवंक ना हाली ब्रिस्ट फ्रेंड्स ती. सो आमकां ती यूज करूंक मेळूंक ना. बट देन ही सगळीं व्हडल्या भुरग्यांक आनी मागीर ताणें व्हडली स्लायडीचेर स्लायड केलें. ही स्लायड्स पळोवपाक बऱ्यो दिसताल्यो. लायट्स ताज्यो पिकी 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 सगळे वाटेनूच लायटी हाल्ल्यो आनी पयले मातशें हें तें भियेलें. बट देन मागीर ताणें खूब इन्जॉय केलें. तो साक बनाका म्हणपाक लागलें. साक कहो आसता आनी त्या साकाक गड दवरूंक जाय आनी एक्चुली तें देंवंक जाय तिसयलें. बट देन तो साक चड हॅवी आसलो आनी ताका देंवपाक जायना आसलें. लोक आपआपल्याच्या भुरग्यांक घेवन घेवन धांवतालो कित्याक भुरगीं एक फावटी चडूंक लागलीं म्हणटच देंवंक सोदिनात. थंयसरूच परतून परतून शेवंक सोदतात. म्हणटच वय आमी जायतो गोत हिंगासर रावलीं. आख्खी शूट करूंक ना पूण आमी जायतो गोत हिंगा रावलीं सियानांक लागून आनी ताणें खूब ती रायड्स इन्जॉय केल्यो. मागीर आमी गेलीं बर्गर चिप्स शॉपार. थंयसर बर्गर चिप्स, हॉट डॉग्स आनी दुसऱ्यो वस्तू जायत्यो हाल्ल्यो. कँडी फ्लॉस, कँडीज, पॉपकॉर्न्स आनी टी, कॉफी, हॉट चॉकलेट वा सॉफ्ट ड्रिंक्स, ज्युसीस तसले पुरो अवेलेबल आसलें तें आतां लोकांक. बट देन हांवें नोटीस केलें थंयसर जायत्या लोकांनी आपआपल्याची स्नॅक्सूय हाडलेलीं. सो तुमकां जरी तर जाय जाल्यार तुमच्यांनी स्नॅक्स व्हरूंक जातात न्ही. आमी हिंगासर दोन हॉट डॉग ऑर्डर केले आनी एक बर्गर ऑर्डर केलो. सो हॉट डॉग बेसिकली आमी एक चीज हॉट डॉग ऑर्डर केलो आनी एक स्मोकी हॉट डॉग ऑर्डर केलो आनी मागीर ती सॉस वा कांय घालिना तातूंत. सॉस बी सगळें तुमकां सेपरेटली अवेलेबल आसता. सो तुमकां कसलो फ्लेवर जाय, चिली सॉस जाय, मेयोनीज जाय, वो मस्टर्ड जाय, वो स्वीट चिली जाय, वो टमेटो केचप जाय, ते सगळें तुमी चूज करून तुमकां जाय तसले सॉसीस तुमच्यांनी थंयसर घालूंक जाता. सो हांवें इल्लें हें म्हाका मस्टर्ड घातलें आनी स्कॅनान टमेटो केचप घातलें आनी आमी आमचे स्नॅक्स इन्जॉय केले आनी मागीर परतून आमी रायड्सार वचपाक रेडी जालीं. सो हिंगासर ते आपल्याचे कँडी फ्लॉस घेवन खूब एक्सायटेड आसले की आपल्याक येदोळ्ळे कँडी फ्लॉस मामान घेवन दिला म्हणून. हाका म्हणटात बेसिकली हॉट बलून रायड. तो सकल जे हें आसता बेज आसता तें आख्खें रोटेट जाता आनी प्लस तें एक्चुली मशीन रोटेट जाता. सो तुमच्यांनी पळोवं येता स्कॅना बसलां थंयसर आख्खें तें रोटेट जाता सगळे वाटेनी आनी प्लस तें आख्खें रोटेट थंयसर जाता. सो रातचे इवनींग टायम आतां तुमच्यांनी पळोवं येता मातसो इवनींग टायम कसो जाला आनी तें पळोवपाकूय खूब बरें दिसता. लायटी सगळ्यो पिकी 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 जातात. सो दॅट इज द फन. इवनींग टायमार आमी येत जाल्यार आमकां आमचें लायटी पळोवंक वो
ताजी सवाय सोबीतकाय पळोवपाक मेळता. दिसाची आसतात लायट्स ऑन डेफिनेटली, पूण तितले आमकां ते पळोवंक मेळना कित्याक चड ब्रायट आसता, पूण इवनिंग टायमाचेर ते पळोवपाक एकदम बरें दिसता. सो ताज्या उपरांत स्कॅनान घेतली ही रायड. ही त्या स्कॅनाची लास्ट रायड. ओके, सो आमी शुअर नाहल्ली, आमी पळयल्या ती रायड बद्दल, आमी फुडें गेली बद्दल आमी म्हणलें परतून ट्राय करुया. आनी चड व्हडली रायड नाहल्ली, दाखवली ही रायड हाल्ली ती. बट देन स्कॅना फस्ट टायम ओली रायड घेतल्या, केन्नाच ताणें घेवंक ना. चडश्यो ह्यो रायड्स आमकां व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो आसतात थीम पार्क्स वो एक्चुअल पार्क्स ज्या जाग्यांचेर तसल्यो रायड्स आसतात. बट देन लकीली ताका ही रायडिंगासून मेवली. सो हांवें म्हणलें चल ट्राय करुया, बसता रडटा बोबो मारता पळोवया कितें करता तें. बट देन ताणें इन्जॉय केली, आपूण भियेलें म्हूण सांगलें ताणें मातशें हें तें तुमकां दाखयतली. एंडिंगाक हांवें ताका विचारलें कशी दीस लागली गो तुका ही रायड. सो ताणें म्हणलें आपूण मातशी ही भियेली जेन्ना ती वयर सकल जाली मामा. बट देन आपणें इन्जॉय बीन केलें आनी ताचें लेवल ऑफ एक्सायटमेंट पळोवपा सारकें आसलें. हांव रे तुमकां सांगता, भुरग्यांच्या तोंडार जेन्ना एक आस आसता आनी ती उमेदीन आसतात ती पळोवपाक खूब बरें दिसता. आनी एक वत एक वत टायम. सो वय स्कॅनाचे हॉलिडे स्टार्ट जाल्या. सो आमी चिंतलें की मातशें हें कितें ताका एक्सायटीड करचें म्हणून. आनी वो जाल्लो आमचो फस्ट सरप्रायज ताका, जो आमी ताका फन फॅरान हाडलो आनी ताणें इतलो इन्जॉय केलो आनी ते हॅप्पी जाले आनी ते एक्सायटमेंट लेवल तुमकां दाखयता. How was it? Was it scary? Yes. Why? Because it was really scary. Oh, when you went down it was scary? Yeah. Do you think you'll fall? Yeah, I just fall. Oh dear. And then when we go, it goes down and I can scare you. Yeah. Oh. That was scary. So friends, वो जावन आसलो आमचो आयचो दीस, जो आमी आख्खो स्कॅनाक दिल्लो इन्जॉय करपाक. आनी स्कॅनान खूब इन्जॉय केलो आनी ते खूब हांसले आनी एक्सायटेड आसले आनी खूब हॅप्पी आसले. ताच्या तोंडार तुमी पळयल्यार तुमकां गमता, सगळे हांसताले आनी नाचताले आनी उडक्यो मारताले. सो आमकां वो खूब स्पेशल कहो मुमेंट जालो. आनी इतल्यान आमी वो आमचो व्लॉग आयचो काबार करता. आय होप तुमकां आमचो आयचो वो व्लॉग लायक जाला आसतलो. जरी तर तुमकां आमचो वो आयचो व्लॉग लायक जाला जाल्यार प्लीज ह्या व्लॉगाक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. आनी तुमच्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सां बराबरी शेअर करात. आनी जेन्ना हांव म्हणटा आमची गोवन फामील व्लॉग चडशे हांव म्हजेरूच करिना, वो स्टिवनाचेरूच करिना, आख्खी फॅमिलीक करता. सो वो आयचो व्लॉग स्पेशली स्कॅनाचो आसलो, ज्या जाग्याचे स्कॅनान इन्जॉय केले आनी आमी खूब हॅप्पी जालीं. सो बेगीनच मेळची आमच्या फुडल्या व्लॉगान. टील देन टेक केअर, बाय बाय सगळ्यांक. तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू.